मागीर तू कॅन्डिडेट मुख्यमंत्री कॅन्डिडेट तू जाता मरे हा जावचें ना तू कित्याक जावचें ना पॉलिटिक्साची विचार तो म्हाका विचारता जाल्यार तो आयज तो विचार म्हाका 53 इयर्स जाले ते जाल्ले आमचे ताका तिकीट दिता अशें उलयता पळय खुबशे लोक हांगा 100 वर्स सुद्दां जाले आसा हांगा तेजे आजा नानी नाना हांगा आसा पळय ते 50 इयर्स एलिजिबल आसा तुमचे तिकीट दिता आरजीचे आरजीचे तिकीट घेवपाक रेडी आसा जाल्यार तो सुद्दां एलिजिबल जाता कित्याक तो पयलींसून हांगा आहा न्हू कोणाक इंट्रस्ट आसा ते रावतले न्हू पॉलिटिकल कोण इंट्रस्ट आसता तो रावपाक येला जाल्यार तूं तिकीट दिवपाक जाय न्हू तुमी सांगता 53 इयर्स जाले जाल्यार आमकां एलिजिबल जाता जाल्यार तो कंटेस्ट करता जाल्यार तांकां तूं एक्सेप्ट करून घेता जाल्यार हांव तुजे बरोबर 100% तुजे बरोबर रावन आमचे आनी वोट आनी तुमचे वोट जाले जाल्यार तुका एटलिस्ट 10-20 कॅन्डिडेट येता तुमचे मागीर तू कॅन्डिडेट मुख्यमंत्री कॅन्डिडेट तू जाता मरे जावचें ना तू कित्याक जावचें ना